ही गोष्ट असा एका आज्याची, एका नातवाची आणि माझी. हांव वडाचें झाड. हांव एक वडाचें झाडूच आशिल्लें. पूण तुमी म्हाजी पुजा केली, म्हाका घुडयो लायली आनी म्हाका देवाचें झाड करून उडयलें. आजो हे झाडाक पांय कित्याक पडटा? हे मरे देवाचें झाड. ह्या झाडाक गुडयो कित्याक लायल्या? ते देवाचें झाड न्ही म्हणून ताका गुडयो लायल्या. हे झाड कित्याक कापिना? ते देवाचें झाड न्ही, देवाचें झाड केन्ना कापिना. पावले मरे आमी घरा. म्हाका एक सांग, ह्या जाग्यार कितलेशे उत्पन्न आता? साहेब व्हडलेशें कांय ना हांगासर, पूण तुमकां ही इंडस्ट्री घालपाक एकदम बरी आहा जागा पळय. आनी तो ही जागा जाणटेलो कसोच दिना. कसो दिना तो पळोवया मरे. चलया तेजे कडेन. चल या तर फुडें चल या. सांग केला म्हण सगळें. हय केला. आनी फाटली जागा? फाटली जागा तो दिवपाक तयार ना. भगवान, तो खबरूच आसतलें हांगासर कित्याक आयला तो? हय भाटकारा, दोन चमचो येवन गेलो तुजो आमचे कडेन. मागीर केन्ना करता ही खाली जागा तूं? म्हाका ह्या डोंगरावेची सगळीं झाडां कापून हांगासर इंडस्ट्री घालपाक जाय. ना भाटकारा, ही झाडां कापून हांव दिवचो ना तुमकां. ही झाडां सगळीं हांवें तयार केल्या. एकटोच नातू आसा, ताका पोसतलो कसो खातले कितें आमी? ही झाडां केन्नाच कापूंक दिवचो ना. म्हणून तर हांगासर पयशे घेवन येला न्हू. हितेश, पयशांचे जे कितें आहा तेजे कडेन उलय. बरें बरें. सांग कितले पयशे दिवपाक तूं गेले? म्हाका पयशे बी कांय नाका तुमचे. पूण ही घर सोडून हांव केन्नाच भायर सरचो ना. ही जागा म्हाजी. तुजी जागा? हय तुजी. देवाची झाडां केन्ना कापिना. किती दाखयता? कितें दाखयता म्हणटा? आतां नाका रे, जायना म्हाज्यान. पुरो जाला म्हाका.
आता नाका आजो चप्पल घाल. खंय यो म्हणटा खंय यो म्हणटा तूं म्हाका हां होय ह्यो गुडयो सगळ्यो कोणी लायल्या हांवें तुवें लायल्या आता आमची झाडां कोण कापचे ना हय आता आमची झाडां सगळी देवाची आली शाणो म्हाजो. पूण त्या माणकुल्या भुरग्याक खंय खबर आशिल्ली तुमच्या जाणटेल्यांनी ज्या झाडाची पुजा केल्या ज्या झाडाक पांय पडल्या घुडयो लायल्या तेच तुमच्या खातीर देवाचें झाड म्हणून तुमकां खरें तर कांयच हक्क ना आमकां मारपाचो कारण ह्या जगातली सगळीच झाडां देवाची सगळीच झाडां देवाची सगळीच झाडां देवाची.